समाज कल्याण मंत्री माननीय श्री सुभाष पडले साहेब, तसेच आमचे गावचे भाव माजी आमदार आणि एसटी कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष माननीय श्री वासुदेव मेंगावकर, माझे पंच वांगडे आणि भाटी पंचायत डेप्युटी सरपंच तो प्रियंका गावकर, तसंच पंच उमेश, माझे स्टाफ आणि आम्ही जमले सगळ्या भावांना आणि बहिणीनो वर्षान वर्ष सराजी मार्फत हांगा झाड वाटप जातात आणि बरी दितात कलमां बरे माडाचे जावं म्हणजे आंब्याची माडयो पूण वर्सान वर्ष व्हरतात. हांव तुमचे कडेन मागता की व्हरतात अशी बरे करून त्याची काळजी करून बरी करून राखचे. म्हाका दिसता कितले वर्सां जाले जाल्यार तेंचे झाडे वेले म्हणून जायना, हे पयशान पडटा तुमकां तरी खबर आसा. पूण हांव तुमचे कडेन परत एकदा मागता की ती बरी करून तेची फळां रवीचे अशें काम करून वाडोवन घेवची. हांव उतराने तेंचे स्वागत केल्ले आसा, कित्याक सर सदां म्हणटा उलो दिवपाक जायना, पूण वर्सान म्हणटा तशें सर आमचे पंचायतीन विजीट दितात येतात पूण गेल्ले फावटी मेळना. हांव हेजे कडेन मागता आमच्या डेप्युटी सरपंचा कडेन की तेणी सराक खोली देवन तेंचे स्वागत करचें. थँक्यू. तसेच आमचे सर वासुदेव सराक खोली देवन स्वागत करचें. ते काय ते आयज या स्पेशल दिनाच्या निमित्तान आम्ही तुमकां आपयले आसा तितक्या खातीर फक्त एक रोप घेवन वचपा खातीर न्हय, ह्या रोपाक खूब महत्व आसा आणि आमचे एक वर्कशॉपय जावपाक जाय. वेळ कमी आसा म्हणून आमचे एग्रीकल्चर ऑफिसर आयज उलयनात, पण हांव तांचे वतीन हांव तुमकां एकूच सांगता, आम्ही जेन्ना आमच्या हातान हे रोप मेळटा ते रोप आम्ही सारखे कुयदादीन रावप. त्या खातीरच आमच्या देशाचे पंतप्रधान म्हणतात एक पेड माँ के नाम, म्हणजे आपल्या आवयचे भशेन भावनीक आवयक जशी एखाद वेळ बेडार पडलेली आसा जाल्यार तिचे आमी कुयदाद घेतात, तिका निवळ करतात, तिका जेवण दितात, तिचे कितें आसा ते काडटा सगळे आणि तिका बरे तरेन दवरतात. तशेंच आपल्या आवय प्रमाणे या झाडाची कुयदाद करात म्हणून एक पेड माँ के नाम. हे झाड जर कितें जर जळली जर जाय जाल्यार आवय जळली ह्या भावनेंतल्यान आमी काम करपाक जाय. आमी जेन्ना पळय ही झाडां पसून व्हरतली आता तुम्ही जर बाजारात गेली ती झाड तुमकां 50-100 रुपया मेळटली. तुम्ही सकाळच्यान हांगा आसात, दिसवडो जाता 300-400-500 रुपया, पण तरी आसतना आसा कित्याक तुमी फक्त ते झाड व्हरपा न्हय तर हांगा ह्या भागान भितर आनी कोणी तरी येतले कितें तरी सांगतले आणि झाडाची कुयदाद कित्याक लागून घेवपाक जाय हेंय कळटलें. म्हणूनच झाडांचे महत्व आमकां खबर आसा. आमी पळयतात की केन्नाय खंय आमी वयता आसतना वाटेर आता शिमेवयल्यान आमी पयस वयता आसतना एक झाडाच्या मुळाचेर आमी ताळ उडयतात, तेका रेस्पेक्ट दितात, पांय पडटा वयतात. कित्या खातीर आमचे पुर्वजान सांगले आसा की झाड हे महत्वाचे, झाड हे देवा समान आसा. आमी खंय तरी एक मूर्ती स्थापन करतात आणि तो वाघर म्हणटात आणि त्या वाघऱ्या कडेन वचून पांय पडटात, तेका गंध फूल करतात आणि मुखार वयतात. कित्याक जनावरांक मारपाक जायना ही शिकवण आमच्या पुर्वजांनी आणि ऋषी मुनींनी आमकां करून दिल्ली आसा. पण आयज आमचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयले, आमचे विकास जावपा लागलो, बराबर गेले, दोंगर कापले, झाड बांदली, रस्ते जाले, वाहनां आयली. एक एक वाहन आमच्या प्रत्येकाच्या घरा कडेन स्कूटर आयली. ती स्कूटर जेन्ना स्टार्ट मारता तेन्ना जितको धुकोट वयता, कार्बन डायऑक्सायड येता, आमी केन्नाय चिंतला? आमी चिंतले ना की कार्बन डायऑक्सायड कितलो येता. आमची घरान गाडी स्टार्ट मारली जाल्यार तो धुकोट येता पयली तो घरभर जाता, ते कार्बन डायऑक्सायड. आता हो कार्बन डायऑक्सायड कमी करतलो जाल्यार कोण करता? जाल्यार ती झाड करतात. आमी आता श्वास घेता तेन्ना ऑक्सिजन घेता आणि सोडटा आसतना आमी कार्बन डायऑक्सायड सोडटा, म्हणजे वायट दूषित हवा ती आमी भायर सोडटात. ती कोण घेता? झाड पिता आपूण. झाड ते आमचे श्वासोश्वास करता आणि परत आमकां ऑक्सिजन दिता. ऑक्सिजन म्हणल्यार आमकां जगपा खातीर ऑक्सिजन जाय. म्हणजे झाडां पाड्यालो वारो आपूण घेता आणि बरेलो वारो आमी दितात. झाडा कडेन दिल्लो बरे वारो आमी भितर घेतात आणि पाडे वारो सोडटात. म्हणजे आमचे पाड कर्म आसा ती आमची निस्तरायता कोण? तर झाडां. आणि झाडां जगप हे अत्यंत गरजेचे म्हणून आयज झाडां वाटप हो प्रोग्राम जाता. आमी पळयले की आयज ऑक्सिजन डिप्लेशन म्हणून जाता, म्हणजे ओझोन डिप्लेशन म्हणून. आमकां जेन्ना सूर्य हांगा येता, सूर्य जरी पयस आसलो जाल्यार सूर्याची किरणां उज्या भशेन येतात आणि ती उज्या भशेन येता आसतना अशें एक लेयर आसा, निसर्गान एक लेयर करून दिल्लो आसा, ती फिल्टर जाता आणि मोव किरणां आसा ती आमचे कडेन येता आणि ती जी प्रखर किरणां आसात उज्या भशेन आसात ती थांबोवन दवरता.
पूण हे ऑक्सिजन कमी जाल्ले कारणान हो कार्बन डायऑक्सायड आनी प्रदूषण जाल्ले कारणान तो जो पड्ड वयर आसलो आमच्या आकाशा भितर तो फुट्टा आनी तातूंतल्यान आयज जळजळीत किरणां आसा पळय ती आमचेर येता. आमी पयलीं ल्हान आसतना जोत बांदपाक जर शेतान गेल्ले जाल्यार आमी उदकेच रावताले पूण केन्ना आमकां खानाचेर केन्नाय वळ दिसनासले. आयज तुमी पळयात 2 वरां उदके बानयन घालनासतना जर गेले जर जाय 3-4 दिसांनी साली गेल्ली दिसतली तुमकां. कित्या खातीर ही कडक वत आसा ती आमकां आंगाक लागली आसा. ती किरणां अल्ट्रावायलेट रेज म्हणटा तांकां ती लागता आमकां. आमकां तेजे केन्नाय नोटीस केले ना. बरोबर असें काय ना. आमी पयलीं गिमान भितर पावसाळ्याच्यो पोरस करपा खातीर म्हणून मिरसांगेचो हे लायतालो रोंपो. बरोबर आहा न्ही. आमी लायताले केन्ना मे म्हयन्याच्या 1 तारखेर बी 1 म्हयन्यान तो आमकां सादारण जुनाच्या 5-6 तारखेर मेळपा जाय. बरोबर आनी आमी जेन्ना मिर्ग लागता 5 तारखेर 6 तारखेर 7 तारखेर तो रोंपो काडपाचो आनी लावपाचो. आयज कितें जालें आमी रोंपो लायलो येदो असो किल्ललो आनी तेन्ना पावस पडपाक लागलो सगळें गेलें. म्हणजे पावसाच्या तेंपार पडटा. पावस जानेवारीकय पडटा डिसेंबराक पडटा ऑक्टोबराक पडटा आनी मार्चाकय पडटा. पावसाचो सिजन उरना. कित्या खातीर निसर्गा भितर बदल हे इतके प्रखर जाल्ले आसात आनी आमकां हे वत वाडपाक लागले आसा. गरमी अकस्मात वाडटा पावस अकस्मात वाडटा वेळार पडना. आमच्या शेतां पिकां ही नासाडी जाता. बरोबर काय ना. पयर आमी खुबशे लोक हांगचे भाटीचे पसून हांगा काकोडे वचून शेत करताले. शेतां बुडलीं पिकचे पयलीं बुडटात किंवा पिकपाच्या वेळार बुडटात. हे कित्याक लागून जाता तर हो निसर्गाचो कोप आसा. म्हणूनच आमकां निसर्गाक सांबाळपाक जाय. म्हणून झाडां एक झाड लायलें तुमी म्हणटाले एक झाड लावन निसर्ग बरो जातलो काय ना. पूण आमकां तें प्रेम आसा. ही येदीशी भुरगीं आमी मलकरण्या फक्त भुरग्यांकच आपयले ल्हान भुरगीं आसा तितके. कारण ल्हान भुरगीं जेन्ना आज रोप लायता फुडल्या वर्साक लायतले आनी 50 वर्सां ती ह्या झाडाची काळजी घेतली. तांचे मनाचेर परिणाम जावपाक जाय म्हणून आमी हे केल्ले आसा. म्हणूनच आयज झाडां दिता आसतना एक कुयदाद घेयात. आमी झाड केन्नाय हातान दिली काय ना आमी तेजे ताळकाक धरता आनी मागीर जलद वयता. ते जलद वयतकच आमी आमच्या भुरग्यां काय केंसां धरून अशें आपटीन व्हरना न्ही. तेचे मूळ आसता आनी ताका एक ग्राफ्ट केल्ले आसा. एक आंब्याची झाड जाली जर जाय जाल्यार ताका एक ग्राफ्ट आसा. मदीं ते वीक आसता ग्राफ्ट. आमी वयर धरतकच कितें जाता सायड पुट्ट पुट्ट जाली जर जाय जाल्यार आमकां कळचें ना त्या झाडाचें जे मूळ आसा पळय न्ही तें दुखलें आसा आनी वयर ताळ आसा तेंय दुखला. ते लायत तेन्ना मागीर तें झडटा. पळयलें तुमी पानां एक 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 झडटा आनी मागीर आमी पळयता आयज कोंब येयल काय फाल्यां कोंब येयल काय तें वाचलं काय. हें सगळें जावपाक जायना. झाड दिली नंतर ते व्यवस्थित व्हरपाक जाय. कारण झाडाकय आमकां जश्यो शिरबीर आसा पळय न्ही तश्यो झाडाकय शिरो आसा. ताची दावां टूक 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 करून तुटतात. ताचे आंगाचेर हें आसा ते सगळे तुटतात. तांकां सगळे भावना आसात. झाडाकय तांकां उलोवपाक कळना तांकां भोंवपाक कळना पूण झाडाक मनशा भितर सगळ्यो भावना आसात. म्हणूनच आमी झाड हे आमच्या दारान भितर किल्लोवपाक जाय. आतां आमी हाडल्यात ती एखादी वेळ आल्म्याची कलमां आसतली आमी चिकूची झाडां आसतली. झाड कितें आसूं न्ही ते कितले फळ दितात तें म्हत्वाचें न्हू. आमी कितले पर्यंत तांकां वाडयतात आनी तातूंतल्यान आमकां ऑक्सिजन कितलो मेळटा तें म्हत्वाचें. आतां हांवें घर काडलें थंय पयलें जर जाय सभोवताळी सामके झाडांचे आमी सगळे भरलेले आसात. ताजो फायदो इतलोच हांवें काल 3 गाय हाडलेल्यो आसात ल्हान गायो. हय न्ही. आंध्र प्रदेशान हाडल्या. एक गायेची किंमत 5-5 लाख रुपया. आतां म्हाका कोण म्हणपाक ती 5 लाख दूध कितली दिता ती. हय आमी ते दुधा खातीर हाडले ना. सगळींच कामां दुधा खातीर सगळींच कामां फळां खातीर न्हय. थोडी कामां आसात ती भावनीक आमकां इमोशनली भावनीक आमाक श्रद्धा आसपाक जाय. गाय हाडल्या म्हाका एक जर अर्दवर गाये फुड्यान रावलो जर जाय जाल्यार म्हगे प्रेशर कमी जावपाक जाय. म्हाका शांती मेळपाक जाय. म्हजे शुगर लेवल कमी जावपाक जाय. तेन्ना म्हाका शांती मेळटा म्हणून तें काम करप. ती 5 लिटर दूध म्हाज्यानी बाजारांतल्यान हाडपाक जाता न्ही. 5 लिटर दूध दिवपाक गाय आसल्यार ती दूधय दिता. पूण हे सगळे प्रकार कित्याक कांय गोश्टी आसात त्यो फक्त फायदो आनी ताचे फळ मेळटा म्हणून न्हय तर कांय गोश्टी आमकां इमोशनली करपाक जाय. एक लिंबाचें झाड आपल्या दारान भितर उबी रावली जर जाय जाल्यार ते कितली प्रसन्नता दिता. भितर सरता आसतना आमकां ते आमचे त्या फॅमिली भशेन जाता न्हू तें. बरोबर आसा काय ना. एक चिकवाचें झाड आसा तें झाड आमकां बरें दिसता. आमी पळयतात की आंब्याचें झाड आसत जाय वयले आमी कवथी आसत जाय जाल्यार कवथी बी जाय आंब्याचें झाड जाय किंवा ते लिंबिणीचें झाड आसूं किंवा ती मिरवेल आसली. ह्या सगळ्या गांवाचेर आमी जर इमोशनली काम केलें जर जाय जाल्यार बरे भशेन आमचें झाड वाडटलें.
म्हणूनच परत एक फावटी तुम्ही म्हणटाले की झाड व्हरपा आयला आनी हागे आयकुपा जाय कितें म्हणून, पण आयकत आसतना हे इतकेंच झाड जाल्यार तुमकां झाडां तुमच्या घरा कडेनूय आमच्यांनी पावपाक जाता, फक्त झाडाचेंच आसलें जाल्यार, पण ह्या झाडाच्या निमित्तान आमकां निसर्गा कडेन आमी कशे बांदील रावतले हे थोडेशें जाय म्हणून आमी हांवूय येता, नाल्यार हांव येवपाची गरज नासली. सो आमी हांगा ही झाडां दितले तुमकां, एखादे वेळ 1 जावं 2 कितें दिवपाचें तुमी ठरयात. जर 200 झाडां आसात ती कशी आनी ती पावपा जाय ह्या उद्देशान करात. पूण झाड घेता आसतना कोणी तरी काडून दिली नंतर घ्या, उरबाडून घेयनाकात, कळ्ळें न्ही. ना म्हाका हें जाय तें जाय तें जाय, शिस्तीन तुमी ती झाडांची करा. आमी एक थोडीशी झाडां आतां दितले, ताजे नंतर शिस्तीन तुमी ती झाडां तुमी सगळे जे कोण आसा पळय न्ही भितर सरात, आनी मागीर उरल्या ती झाडां परत एक फावटी कोणाक दुसरी झाड जाय जाल्यार घेयात. चल यो तू कितें जाय कितें जाय काय जावंक ना आतां कितें जाय कितें जाय कलम जाय मारपाक जाता मरे लिंबू लिंबू हां व्हेरी गुड एकटो गेलो जाल्यार उडी मारीत रावतले.